The Rath Saptami festival at Malsa temple in Martal was celebrated with great fervor, featuring the Gudi Rathotsav and Divja program. Devotees gathered in large numbers to participate in the religious festivities, marking the significance of this auspicious day. The celebration included traditional rituals, devotional songs, and vibrant procession, bringing the community together in the spiritual harmony. माघ शुद्ध पंचम षष्ठ आणि सप्तम माढोळा रथसप्तमीचे दीस हे 3 दीस व्यवस्थितरित्यान मनयतात जेणेकरून पंचमीक हांगा सातेरीचे देवकार्य आसता षष्ठीक म्हाळशेचे देवकार्य आसा आणि सप्तमी दिसाक रथसप्तमीचो रथ आसता विशेष करून जांकां कुलदेव म्हाळसो आसा ते इतरी जन जे पळय आसा ते हे दिसांक जे पळय आसा गांठबला हांगा येवन देवाक अर्पण करता आणि सांचे वेळाचेर तांचे दिवजांचो कार्यक्रम आसता पयले दिसाक तांणी तांगेल्या पुरुशाक पेटयता दुसरे दिसाक षष्ठी दिसाक तांणी सातेरीची चौकार पेटयता आनी सप्तमी दिसाक म्हाळशेची चौकार तांणी पेटयता आनी 3 दीस तांकां उपवास आसता